ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातां सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजन सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादान् सहगण ललिता श्री विशाखान्वितांश्च नमो नमो विष्णुपादाय हे नमो विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी नीति नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे नमो विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी नीति नामिने। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण। आता आम्ही जगन्नाथ यात्रा काल जललस तद्विषयान ಸ್ವಲ್ಪ ऐकूया। भूंच्या मस्त प्रख्यात जावन आशिल्ली यात्रा जगन्नाथ यात्रा म्हणतात। काली आम्ही या जगन्नाथ यात्रा लाईव्ह टीव्हीरी मस्त व्हॉट्सअपारी मस्त कडेन पळयलेलस। पूर्ण पुरुषोत्तम सर्वंतर्यामी म्हणचे या देवाक यो देव पूर जनाला आत्मातस यो या देवाक कसने गोतना म्हणना तक फल्लाचे आईचे पुऱ्या गोतस। जगत या नाथ आशिल्ली निमित्त तक जगन्नाथ म्हणताची। शंख चक्र गदा पद्म तागेल हाता आशिल्ली निमित्त त्या देवाक जगन्नाथ म्हणताची। जन देश विदेशातुलान हजार कटलान जन या यात्राक भागवहिसुचाक येताची। या देवाक इंद्रदुम्न म्हणलेल रायान कार्यगार तागेल कार्यगार विश्वकर्माकरान केलेल या मूर्ती या ओरिजिनल जगन्नाथ पुरींतू असत। आणि या जगन्नाथाल देवाल दोळो अनुनित्य काल सोडवानू असता। इत्या म्हळ्यार ताक तागेल भक्तांक केदनाय पळयतस का आणि भक्तांना श्रद्धेर आणि निष्ठेर ताक मेळू येतना तागेल कृप तांगेल वैरी घालका म्हळेल मन आसा। तो देव 24 घंटो या देवस्थान 24 घंटा उदारे ओपन असता। देव सिंहद्वारातुलान भायर येता आणि 3 रथारी देव बसता। जगन्नाथाला एक रथू, बलभद्राला एक रथू आणि सुभद्रा। जगन्नाथाला रथाक नंदी घोष म्हणताची, बलदेवाल रथाक तलध्वज म्हणताची आणि सुभद्रा देवीला रथाक देवदलन म्हणताची। जगन्नाथाक भारी खुशी आणि आनंदार असता या यात्रेर असताना तजावनो भक्तगणान ब्रजवासीवरी तंगेला भाव प्रीतीरी या रथ तांडित असताची। आणि त्यांनी जगन्नाथ मंदिर त्या मंदिराक नीलाचल म्हणताची। त्या मंदिरातुलान गुंडेच्या मंदिराक घेऊन वरताची। त्या गुंडेच्या मंदिराक सुंदराचल म्हणे म्हणताची। आणि जगन्नाथ यात्रा कोण करता आणि त्या जगन्नाथ मंदिरा कोण वता तांक सांगिलस की एक अश्वमेध केलेलं इतलं पुण्य मेळता म्हणून सांगिलस। आणि गुंडेच्या नाव या इंद्रदुम्न बायलेला आशिला। आणि गुंडेच्या मंदिराक आम्ही वृंदावनावरी अस म्हणले की येता। कसला म्हणे वृंदावनावरी ताजे सुत्तू भरी गार्डन अस। तजावनो जगन्नाथ देवाक त्यांच्या सुंदरांचलाचे चंद्र म्हणून म्हणताची। त्या जगन्नाथ देव आणि बलदेव आणि सुभद्रा देवी त्या गुंडेच्या मंदिरांतून 9 दिवस बरी असताची। त्या देवस्थानाक एक दिवस पुढे त्यांनी फूट करताची। त्यांनी सांगिलस की कृष्णान स्वयं चैतन्य महाप्रभू रूप घेऊन थंय येऊन भक्तजनापुर घेऊन
थंय येवन कूट केलेलं आसा कसाला म्हळ्यार तांणी सांगचे प्रकार आमगेल मन आणतू आणि आमगेल्या हृदयांत आशिल्ली अनर्थ निवृत्ती वचका म्हूण तजावन त्या मंदिर कूट केलेलं आसा तजावन तो देव कंडापटे होड आम्ही त्या देवाला शरणागती रे आसका निमून घेवचे. हरे कृष्ण. आता या वृंदावन सिरीज अंतू आम्ही मस्त जन मस्त राक्षसांक कृष्णानं संहार केलेल्या विषयान आम्ही ऐकलेलं असं शंखचूड देनुकासूर कालिया उद्धार पुरे आम्ही ऐकलेलं असं आज आम्ही अनेक लिहिले विषयान ऐकूया या आम्ही आयचे स्पीकर हरगिरीश शाश्वती गंधर्विका माताजी करान ऐकूया म्हणून आम्ही ಸ್ವಲ್ಪ तांगेल विषयान आजी इंट्रोडक्शन हांव सांगच्या प्रयत्न करता. हरगिरीश शाश्वती गंधर्विका माताजी हनगेला हन्नी हन्नी हिज होलिनेस जयपताक स्वामी महाराजाला शिष्य जावन आसाची हंगेल कार्मिक नाव स्वाती प्रभु हन्नी बेंगलोर अंतशे हन्नी हंगेल बमनाक बिझनेस अंतो सहाय करताची हंक दोगजन चिरडू आसाची विष्णु आणि विभू हंगेल सगळे कुटुंब कृष्णा कॉन्शियस अंत आसाची हन्नी हन्नी एक वायब्रंट प्रीचर मर स्फूर्ती आशिल्ले एक शिक्षकी तशीची हानी मस्त सेवे आणि मस्त सेव करतसची बँगलोरचे इस्कॉन मंदिरांतो हंगेल आणि हानी मस्त चेरडू आणि मस्त कुटुंबस्थांक कृष्णा कॉन्शियस अंतो योगा म्हणून सांगितलं असं कनेक्ट केलेलं असं हानी मस्त कडेन कन्नडांतू प्रवचन केलेलं असं आणि हानी भागवत पुराण कोंकणीचे इनिशियल डेज तुलाना असची आणि टेक्निकल साइड आणि बॅकग्राऊंड पळोवन घेताची भागवत पुराण कोंकणीचे हानी आमगेला भागवत पुराण कोंकणीचे प्रमुख सदस्य जावन आसाची हिज हर ग्रेस गंधर्विका शाश्वती गंधर्विका माताजी का स्वागत करतस हृदयपूर्वक. ओवर टू यू माताजी. हरे कृष्णा सकडांकೈ नमस्कारू. ऍक्च्युअली माताजी म्हणाल पुरे बदल आणि कसं म्हणाली हा ऍक्च्युअली आज फर्स्ट टाइम प्रीच करचे म्हणाल एक सेशन घेवचे इतली ते चढू सेशन मात्र घेतील असं आज खंयचे भाशेर आज ते होटांक सेशन घेतील ना 1 घंटेच पुरे सो तुमगेल पुरे दयेन गुरु गौरांगाले कृपेन आयचे सेशन चांग जावन चलो म्हणून मागून घेतस. डीमन्स इन वृंदावन हे आजे सिरीज मस्त वारदकुनु चलतस नेवा मस्त कहानियों कृष्णा लीले पूरे फट्टी कहानियों नहीं काल्पनिक नहीं केल स्टोरी बुक्स अंत मिथॉलॉजी ते पूरा नहीं बद कहानी है पूरा आमगेले हिस्ट्री हे श्रीमद भागवतम अंतू रेकॉर्ड जालेलं आसा. शुकदेव गोस्वामीनी परीक्षित महाराजाले संभाषणे मुखांतर 5000 पुढे जाल्ले तसले पुरे कहाणी रेकॉर्ड जालेले आसा. ते भागवत पुराणांतू 18,000 श्लोक आसा. तंतू ते 18,000 श्लोका 12 स्कंद जावन विंगडन केला. तंतू धंची स्कंदाचे 17th आणि 19th चॅप्टर आम्ही आजी पळचे. एक्सटिंग्विशिंग फॉरेस्ट फायर म्हळ्यार कृष्णानं 2 पंता उज्ज गिळलेलं आसा. एक कालिया दमन म्हळ्यार कालियाले गर्व भंग जातरी एक पंता आणि एक प्रलंबासुराले मर्दन जातर एक पंता. सो ते एक 17 आणि एक 19 चॅप्टर ते कसं नाही म्हण पळया. कृष्ण जाल्लो खंय मथुरान जाल्लो रात्रो रात्री चमकलो गोकुला दकुनो कडे काही छटीकर वृंदावन नंदग्राम अशी विंगड कडे वचका पडले कसं लाक तगेले दुष्ट मामो कंसू आत विंगड माम जाल्यारी तांगेले बैडील चरडुवांक गिफ्ट टॉयस म्हण पुरई पेटयत असतात तवळे हे माम कसं पेटोचे खंय वचून रब्बो थंयक राक्षस पेटोचे टॉयस नाही राक्षस पेटोचे. हो कृष्णान त्या राक्षस पुरे मारचे.
कृष्णाक समाची 7-8 दिवस जाय न्ही तितले भितर मारले पुतनाक. सम 3 महिने जाय न्ही तितले भितर मारले गाडी ಅಂತ येयले शकटासुराक. मागीर 1 वर्ष जाय न्ही तितले भितर आयलो तृणावर्त. ताक मारले. मागीर नळकुवर मणिग्रीवाले उद्धार केले. मागीर आयलो केशी. मागीर पुतनाले तಮ್ಮ बकासूर पक्षी राक्षस जावन आयलो. मागीर पुतना आनी बकासुराल तಮ್ಮ अघासूर आयलो हेब्बाव जावन. आनी गड्ड डिमन जावन राक्षस जावन धेनुकासूर आयला. ताक बलरामान मारले. शेकला राक्षस येतर आपल्यांची. एक शांती मेळ्ळेले ना. मागीर आयलो कालिया. कालियाले गर्व भंग जाले. कालियाले कशी तागेले हेडे वयता नंचलो म्हणलेले आम्ही फूड आयकल्यांची. चॅप्टर 16 थोडे ताजी रिकॅप करून आम्ही आजी मुखार वचा. आता इतली पूर राक्षसांक एक ऑब्झर्व केल्ली म्हळ्यार इतली पूर राक्षसांक कृष्णान डिश मारला तांकां. कालिया समेत तांगेले मणकेच ब्रजवासीक बाद दिल्ले पुरे केले. जाल्यार कालियाक मात्र मारनी डिश मारनी. तू कैद करून आयलो थंयच वस म्हण सांगले. कसं लाका ताके मारयत आसले. एक राशी ताणे बाद दिला. विष पुरे दिवन ते असेल पुरे जळके ते असेल तागेले गाय पुरे मेला. जाल्यार वय ताका डिश मारनी. कसला म्हळ्यार 2 कारण आसा. एक कालिया तागेले बायले लोटू बायल परम भक्त तांगे लोटू राबतसिले. भक्ताल संग केन्नाय कालियाल मन कशें आसल्यार वडना जाल्यार तो केन्नाय भक्तांगे लोटू राबचेसिले. तागेले नागपत्नी पुरे कृष्ण परम भक्त. आनी एक रिजन कसन म्हळ्यार कालिया गरुडा परम वैष्णव गरुडाले सहवास घेतिल एसोसिएशन. ते पॉझिटिव्हली नाही आशा पुरो जाल्यार भाई तागेले एसोसिएशन घेतिल यमुनाले आश्रय घेतिल. तश जावन कालियाक ताणे मारनी. कृष्णान मारनी. तागेले गर्व पुरे भंग कोन्न तू वस खंय आयलो थंय वस म्हण सांगले. एक सर्प जावचे म्हळ्यार एक मस्त पापिष्ट सोल आत्माक मात्र सर्प जावचे. त्यावेळी कालिया कितले 101 हुड्स आसले हेड आसले सर्प. त्यावेळी एक हेडे तू एक राशी विष भरलेले. तसल एक मदभरीत सर्प म्हळ्यार कितले पापिष्ट आशा म्हणाल करायची. असल एक पापिष्ट सर्पाले एक चांग म्हळ्यार ताका आम्ही पुरे थोडे पुडी कृष्णाल चरण धुळी बेळा म्हणलेचे. ते पापिष्टाक कृष्णाल चरण धुळी कितले भोर्न तागेल प्रत्येक हेडेरी नांचून काढले. त्या नमुने ताक चरण धुळी मेळणो पापिष्ट सिल समेत मान संत जालो. कितले होड संत जाले म्हळ्यार मागीर कृष्ण सांगता कालिया तू नेक्स्ट टाइम हांव युगावतारांत कृष्ण जावन येता पळय तादन कंसा मारूक तुका वैरी पैसून येता म्हणून फस्ट बुक करता कृष्ण. त्या नमुने होड महान वैष्णव जालो. कशी केवल तागेले पत्नी नागपत्नी पुरे भक्त आसले. भक्तांगेले संग केल्यार पुरो तांणी कितले व्हड संत जाताचे म्हण एक हे एक्झाम्पल. तशें जावन केन्नाय भक्तांगेले संगारी आसच्या प्रयत्न करका. सक्रिय जावन आसका. रेग्युलरली सत्संग अटेंड करका. सत्संग आनी सिन्सियरली अटेंड मात जावची न्हय सम आयकुका सिन्सियरली. मागीर जाल्या तितले ऑफलायन ऑनलायन मात न्हय फेसबुक लायव्ह आसा युट्यूब लायव्ह आसा मागीर पळयता म्हण पुरे पोस्टपोन करचे न्हय. जाल्या तितले फ्रिक्वेन्सी वय चड करका अटेंड करचे. कसला म्हळ्यार सत्संग मात्र आम्ही खाली भक्तांगेले कृपेनची आम्ही देवा पावचे. आम्ही घरा बसून हांव खाली जप करता पावता ते पुरे केन्ना काही ना. आम्ही म्हणचे कसं नाही हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम रामा हरे हरे. म्हळ्यार कसं म्हणचे राधा राणी म्हाका कृष्णाले सेवेन तू भाग दी म्हण सांग. एंगेज मी इन युअर डिवोशनल सर्विस म्हण राधा राणीक कृष्णा सर्विस दी म्हण सांगचे. म्हळ्यार जप करची कसं लाका सेव दी म्हणचे. सेव करची कसं लाका
जप चांग जावो 99% आम्ही करची सेवा जप चांग जप करते जप करची कसला कर सेव चांग दोन्ही एका एका रिलेटेड असं सो आम्ही घरा बसून मात्र करता कसं नाही सेवकांना नव्हतं ऐकता म्हळ्यार पुरे पावना सत्संगांतू आम्ही चिके संघर्ष करका जाता सत्संगा वच्ची म्हणारी चिके कष्ट बक्का जाता घरा दकून भायर वचका थंय वचका मेळका फेसबुका जॉईन जावका मूड येवका ऐकू समा सिन्सियरली बेस का मारी कष्ट असतं संघर्ष करका संघर्ष केले तिथले कृष्ण आमका लागी मेळता म्हणून सांगेल असं मागिरी आता मी एक महत्वपूर्ण विषय शिकले कसं नाही भगवंताला प्राप्ती जाऊचे केवल भक्तांगेले कृपेनं आता ते अध्यायन सांगील असं कृष्ण ते तो हॉस नव्हे कालिया ते कृष्णाक 48 मिनिट्स 48 मिनिट तागेल हेडेंतू गट्टी दोन घेऊन असतके हे पुरे पळोवन पुरे जनाक भयंकरतके कृष्ण म्हळ्यार तांगेले प्राण मस्त भयंकरता मागीर तो भितर गेलो मस्त वेळ जातरी भायर येता त्या वेळान वर्णन कशें आसा म्हळ्यार तो भायर येता की फुल्ल भायर सोर्नो नमने नमने श्रृंगार कोर्नो मणी हारू ಬಂಗಾರ वज्र वैडूर्य नमने नमने वस्त्र पट्टे सुगंध कಡೆ ಚಂಚಂದ हार पुरे गाल नायलाकी पळोवन पुरे ಜನಕ वा भारी खुशतकी तांगेल जीव वापस येईल की म्हण दिसतके आयली ಕೂಡಲೇ कृष्णान पूरे जन पटोन धरताच की यशोदे पटोन धरत की यशोदे रोहिणी आणि नंद महाराजाक एस्पेशली भारी खुश की तांणी गट्टी पटोन धरताच की कडेन बलराम आशिलो ताका ऑलरेडी ಗೊತ್ತಸಿಲೆ काय जायना तो कृष्ण भायर येता म्हणून जाल्यार वय ताका कृष्ण पळोवन भारी खुशी जावन तो तागेले पांयार बेस करून ताका पळयत की नंद महाराजक ह्या नमुने खुशत की तदन ब्राह्मण लोग पुरे कसं निमगी दान करत के ब्राह्मण लोग वय तांका ताका कृष्णाला हे लिहिले मस्त वर्णन करताच की इतले पुरे जाता ना काळोख जातके रात्री जात आयले पुरा वासरांक गायीक पुरे न्हीद येवचे स्टार्ट जाले तशी तांणी लेखताची हब्बा हे काली जाल्ले आनी आमी आराम एक दिवसांगा न्हीद काडया पूरे जन तांगेल घर बार पूरे सोण काम पूरे सोण कृष्णाल नर्तन पळोवचे आयलेले आशिल्ले कोणाकय विंगड खंयची आलोचना ना कृष्णाल हट आसल्यार पुरो बा हांगा न्हिदया कशी कृष्ण आसना फुल्ल तांकां कांय टेन्शन ना आराम रे पूरे जन ते न्हिदताच की कालिया दडान तुजी तदना फस्टची ग्रीष्म ऋतू हे पळय जाल्लेले ग्रीष्म ऋतू म्हळ्यार शेक म्हळ्यार शेको फस्ट शेको ताजे वयर कसं जाल्ले थंय जोरू मध्यरात्री न्हिदलेंची उज्ज लागला ऍक्च्युअली आचार्य सांगताच कसं म्हणारी ते उज्ज फायर डीमन म्हणून एक राक्षसू कसला म्हणारी तो राक्षसू कालियल फ्रेंड कालियाक मारली नव्हे ताका पेटयली नव्हे म्हणून रिवेंज घेवचे खातीर हो राक्षस आयला हांक पुरे मारूक म्हणून आनी कसं बा एक राशी उन जाता स्पष्ट ऊन ताजे आनीक ऊन कसं म्हणून पळयताची उज्ज खंय पळयला ते उज्ज आत मरचेची म्हण सांगून तांणी लेखताची तदना पूरे जन कृष्णाला आश्रयता कसं जाल्यार वयतानी लेखचिना मागीर पळयता आत पळयता आत दान घासीन आत उठयला इतलेचे आत नायनी मागीर जप करता तशी कसं नाही लेखचिना कसं नाही कष्ट आयली कुडले कृष्णा म्हण सांगून बॉम्ब मारताची तांणी एक कृष्णाक एक श्लोक सांगताची हांग पळय स्क्रीनार तो कालियान कृष्णाक 48 मिनिट्स अशी बांधून घालून दवरचे हे कालियान तागेले 108 विषप भरीत हेड्या वयरी डान्स करचे नर्तन करचे मागिरी कालिया सोलवता नागपत्नी प्रार्थना करता मागिरी तदना ते उज्ज लागली कुडले पूरे जन बॉम्ब मारताच की कृष्ण कृष्ण महाभाग हे रामित विक्रम एष घोर तमोवन्नीस तावकान् गृसते हिनः
ए कृष्णा कृष्णा बलरामा येयाची राक्काची हांगा होड एक पायर्डी मन उज्ज इलस रन्ना उज्ज लागला म्हण कृष्ण केन्नाय तागेले ग्वालाक आनी गायेक केन्नाय राखतलो गो ब्राह्मण हितायच तो तन्नी अप्पोच भितरी तो उठ्ठोन म्हणटकी पुरे जन शांत जया तुम्ही खंय निदल्यांची थंय थंयची दोळ चिम्मी कोन निदयाची तुम्ही कसं लेक्का म्हळ्यारी थंड वार येतस म्हण लेक्का आलोचन करा तुम्ही बेसिल कडे फुल उज्जयला हांगा कृष्ण दोळ चिम्मी करा थंड वार येतस म्हण लेक्का कशी जाल्यारी तांणी पुरो तशें न्हय तांकां 100% श्रद्धे पूर्ण विश्वास कृष्णाल वैरी आतां आम्ही कोणाय जाल्यारी कितले वेळ दोळ दंपका कोण दोळ दंपका कसला दोळ दंपका आनी दोळ दंपला समेत अशी अशी कोण पुरो पळोवचें पुरो आसता जाल्यारी तांणी पुरो तशें न्हय 100% नंबीक दोळ दंपलेची कृष्ण कसो केलो उज्ज पूरे ते आयलल उज्ज पूरे गिळ्ळो एक मिनिट भितरी कितली की फ्रॅक्शन ऑफ मिनिट या शॉपर कितली म्हण सांगितला पूरे गिळ्ळो आम्ही पुरो कसं गिळचे गुलाबजामुन रसगुल्ला खाण ज्यूस कृष्ण कसं गिळ्ळो उज्ज तका म्हणजे तका परम देवोत्तम पुरुष म्हण सांगून कडेरी पूर जनाक खुशी जाले आता हंत दोकून आम्ही कसं पळयताचे म्हळ्यारी कृष्ण लीलाचे सार कसन म्हळ्यारी पवर ऑफ एसोसिएशन ऑफ डिवोटीज भक्तांगेले संघ आता हे पूरा जाल्ली कुडले हो काही शुकदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज हे पुरे काणी सांगचे तदन तो मोण असता कसं ने हॉस नव्हे कोण कालियाक वापस तू खंय आयला थंय वस म्हणून तो खंय देखून आयलेलो म्हळ्यारी नागालया म्हणले एक आयलँड तेका रमणक द्वीप म्हणून एक थंय आसा ते आत्ताचे फिजी आयलँड म्हणून सांगून थंय देखून थंय वापस चमकलो म्हणून शुकदेव गोस्वामी सांगून असता आत्ता हांगा परीक्षित महाराजाले तो ध्यानपूर्वक जाऊन ऐकत असता आता फर्स्ट परीक्षित महाराजाक शाप मेळलेले कसं लाक तो एक ಸ್ವಲ್ಪ वेळ तान तर सुजायनी वचून ते मुनील वैरी मेल्लेल सरप गल्लो दिवड गल्लो आयल्लो ताकाची तागेल्ले पूत सानु शृंगी ब्राह्मण ताका कोप येता तो शाप दिवन असता जाल्यार वय तो कसं करता ऑड ना म्हणून ते स्वीकार करता आत्ता परीक्षित महाराज शुकदेव गोस्वामी लागी 7 दिवस 7 रात्री खाण ना जेवण ना उद्दाना तान ना कांय ना ते नमुने मग्न जावन काणे करत 10th कॅन्टो आयले हे काणी तू ताण म्हणले तो वापस रमणक द्वीपा गेल्लो म्हणून आत्ता हो ध्यानपूर्वक जावन ऐकत असेल ऍक्च्युली एक स्टुडंट जाले बेस्ट स्टुडंट लक्षण कसं म्हणारी ध्यानपूर्वक जावन ऐकूचे आणि क्वेश्चन निमगुचे तशी आता हाणे परीक्षित महाराजान क्वेश्चन निमगिले निमित्त आमकां इतली व्हड भागवतम ताचे एक्सप्लेनेशन आयलें आत पక్కనే ताण कसं ही क्वेश्चन निमगी न्हू तर ऐकलो असेल जाल्यार एक की 2 स्कंद भितर सगळे भागवतम कळीत जात असेल ऍक्च्युअली अशी भागवतमाचे 40 श्लोक ते एक चड म्हळ्यार एक स्कंदा भितर कळीत जात असेल आनी क्वेश्चन निमगिले निमित्त आमकां पुरे मस्त पुरे विषय चर्चा करच्याक आयकुच्याक आमगेले भाग येवचारले सगळे शास्त्र अशीची प्रश्नोत्तरा वैरीची निर्भर जावन अशें आतां पక్కనే अर्जुनान क्वेश्चन निमगे न्ही म्हण जाल्यार दोन्ही चॅप्टरान तुजी कळीत जाता भगवद्गीता अर्जुनान क्वेश्चन निमगिले निमित्त आमकां पुरे कितले कृष्णान इन्स्ट्रक्शन दिलेले मेळलेले आसा तशीची क्वेश्चन निमगुचे ऍक्च्युअली लायक अभ्यास दादान कृष्णाल ಬಗ್ಗೆ चड चड कळचे अवकाश मेळटा तशें ताणें क्वेश्चन निमगिला परीक्षित महाराजान निमगिले तो कसला वापस तो खंय देखून आयलो तो थंय देखून कसला सोण यमुना आयल कसलाक ते गरुडाक आनी कालियाक द्वेष कसलाक म्हण निमगिता तदना तो म्हणटा ताका एक काणेस कसन म्हळ्यार पुढे ते रमणक द्वीप म्हण म्हणला ते नागालय मस्त दिवड आशिल्ले ताजे लीडर वासुकी
हो गरुडा कसं करचे गरुडा परम वैष्णव जलारी गिडुगा ಈಗಲ್ ನವ ತಗೆಲ್ ವಲ್ಚರ್ ತಗೆಲ್ ಕಾಮ್ ಕಸನೆ ಕೌಚಿ ಕಸಂತಾಣೆ ಪ್ರಕೃತಿ ನಿಯಮ ಪ್ರಕಾರ ದಿವೋಡು ಜಳಕೆ ಪುರೆ ಕೌಚಿ तर कोणे मागीर निमगुचे पुरोचे तो परम वैष्णवान पुरे नॉन व्हेज खावचे ना नवे ते गरुडान कशे खावचे ताणे खावचे ना नवे म्हण सांगून जाल्यार ही गरुडाले दोन आन्सर आसा एक स्पिरिच्युअल बॉडी ताका हे पुरे रुल्स एप्लाय जायना आनी एक म्हळ्यार तो प्रकृती नियमा प्रकार तागेल देहाक जावक आसले खावपाची तशें जावन तो गरुडान कसं करचें आसलें त्या रमणक आयलँडा वचून ते मस्त दिवड आसता नवे ताका पुरे भात दिवून अशी एक दिवडाक मात्र काणेवन खावचें आसलें तशी ते पुरो दिवडा पुरो भंय यो गरुड आयलो आतां येता मागीर येता पाय येता म्हणून तांकां समा भायर येवच्या काही भंय पुरो मस्त भंय जाता आसलें ताका तांणी कसं केलें पुरे दिवडा समाज पुरे वट्ट जावन आमगेल वैष्णवा कम्युनिटी जीएसबी कम्युनिटी आसता तशी दिवडाल कम्युनिटी पुरे वट्ट जावन ब्रह्मा लागेल्लेची ब्रह्मा तू हक्क सोल्युशन दिवका गरुडांक तथळ अटॅक करता आसता तदना ब्रह्मदेव म्हणटा आम्ही एक ಒಪ್ಪಂದ करूया कसन म्हळ्यार गरुडाक तुम्ही 15 दिवस एक पंत एक रुक्का म्हळ्यार फिक्स कराची थंय एक दिवड दवरा तो ते मात्र काण वत्ता हाफ मून डे म्हण सांगितलं म्हळ्यार सप्तमी अष्टमी लागी एक दिवस येवन तो घेवन वत्ता म्हण सांगून ताका गरुडे ओपता जाय जाय तांणी दाखोवन हांव बात दिना तुम्ही ते दवरलेले कसं असतं ते खावन वत्ता म्हणून अशी गरुड खात आशिल्लो गरुडाक ते दिवडा लोटू दूध आणि फ्रुट्स तशे पुरे एक एक ऑफरिंग्स पुरे दवरता आसले गरुडा खुशी करच्याक हें पळोवन कालियाक भारी अहंकार फर्स्ट आस ताका 101 वुड्स पुरे विषभरीत ताणलेक हांव स्ट्रॉंग म्हणून ताका भारी एक पंत दिसले हे गरुडा मात कसं न्याय नमने विशिष्ट स्थानमान दिवचे आनी पुरे राब गरुडा लोटू गरुडा बुद्धी शिकोका म्हणून गरुडा दवरलेले दिवोडू आणि त्या पूर ऑफरिंग्स पुरे हाणे खावचे कालियाना खावचे फर्स्ट एक दोन पंत गरुडा हो दवरनी दिसता म्हण सांगून सोण गेला कडेरी गरुडान ऑब्जर्व केले कालियाल काम म्हणून कडेरी कालियाक अटॅक करू आयलो तदन कालिया कसं करता हांव स्ट्रॉंग म्हण सांगून तागेल पुरे विश हे करता तदन हो गरुडा तागेले स्ट्रॉंग पक्कान ते पुरे दूर करून जोर लढाई मारताची त्या लढाईन तू कालिया सोलवता तदन कालिया भंय करू स्टार्ट करता अयो मेगल पशे एकलो स्ट्रॉंग आसा हो म्हाका अटॅक करता म्हणून जोर भंय करता मागीर थंय स्लिप बसून गरुडा वता मागीर तो कसो करता सर्च करता आमी पुरा गुगल सर्च करता न्हू कसं असल्यार गुगल घालून सर्च करचे तशी कालिया सर्च करता हे भूमीन तू गरुड खंय वचना म्हणून फायंड आउट करता कसं ना एक प्लेस आसा यमुनांत एक तळई त्या तळई तू हो वचना कोण वचना गरुड वचना म्हणून फायंड आउट करून तागेल फॅमिली समेत कालिया ते गरुडा यमुना न्हंयचे एक तळे आसा ते कालिया म्हणटाची थंय वचून शिफ्ट जाताची तदना थंय कसला वचना म्हणून एक काणी आसा थंय फुडें सौबरी मुनी म्हण एकलो मुनी आशिल्लो तो भारी लायक करून तपस करचे तो खंयचे नमुने सिद्धी पाविल्लो म्हळ्यार उदका भितर पुरे तपस करचे आसले भायर आसल्यार फुल्ल डिस्ट्रॅक्शन जावचे नाका म्हण सांगून उदका भितर बसून तपस करचे त्या नमुने सिद्धी पाविल्लो आशिल्लो एक पंता कसं जाता गरुडो थंय येवन आसता यमुना न्हंयत लागीं वयर भोंवत आसता आनी थंय आशिल्ले जळक्याक पुरा धरूंक येवन आसता जळके पुरे धरचे तदना जळके तांकां पुरे बाद जाता आशिल्लो अयो केदन येता म्हूण कळना यो गरुड आमकां खावच्याक तातवळ येता आसता वता आसता म्हणून सांगून जळके समाज पुरे वट्ट करून सौबरी मुनीला निमगिताची सौबरी मुनी आमकां राक्काची प्लीज हो गरुड येवन तातवळी बाद दिता म्हणून ताका सौबरी मुनी कोप येता गरुडाल वयर हो वयवा म्हूण सांगून गरुडाक शाप दिता तू बिनी आनी हें तळय लायलारी तू मरता म्हण सांगून ऍक्च्युली दोन विषय कसं म्हणल्यार हो परम वैष्णव गरुड ताका खंयचे असल सांसान
कंचे शाप ऍक्च्युली लागना वैष्णवांक पुरे जाल्यार वय अनेक विषय कसं म्हणारी गरुड वैष्णव जाल्यार निमित्त वैष्णव पुरे जन नाही सदाचार पुरे जनांक भक्तांक सगळ्यांक एस्पेशली साधू जनांक तांणी मस्त रेस्पेक्ट दिताची सो गरुड रेस्पेक्टफुली ताण दिलेले शाप स्वीकार करता आणि तो ताण दिल्ला शाप म्हणून सांगून तळेय लागी मागीर केन्ना काही येना तशी आता परीक्षित महाराजाकय सान चेल्लो ब्राह्मणान शृंगीन शाप दिल्ली कूडले ताणे म्हणे आशिल्ले हांव कितलोट वैष्णव गोचवे पोट्टा आसतनाच गर्भ आसतनाच म्हाका देवान दर्शन दिला ताणे कृष्णाला नेमकू आशिल्ले कृष्णा कृष्णा म्हाका राक अशी शाप आयला म्हणना तो वय स्वीकार कोण येता ताका आयलेलो शाप तशी गरुड स्वीकार करता तांगा कालिया वचून रबला शौबरी मुनीन एक दोन जळकिದ್ದವರುಕ ಸೇವಕರು ವಂಚೋಜ್ ಕತ್ತೆ ಗರುಡ लाता गरुडाक शाप दिला गरुड येनी गरुडांकसने करनी आईल कोण कालिया तागेल विषा पेट्टाक थंय आशिल्ले सकड जीव जंतू जाड्ड रूक पुरे मेल्लेची दोनी जळके वरच्या वचून सकडे कुला नाश जाले थंय आशिल्ले आता तू कसं म्हणता म्हणारी हजी निमित्त कसं जाल गोचवा त्या सौबरी मुनीले पतंजल आध्यात्मिक पतंजल भागवतांतू ताजे वर्णन कशें म्हणारी सौबरी मुनी वापास उदकान बसून तपस करता सिल्के तदना तो थंय एक स्त्री जळके आणि पुरुष जळके ಒಟ್ಟು मेळची पळयतकी त्या पळोवन ताका याश जाता तपसा दाखोवन उठयता भायर येता थंय राजा मंदाता म्हूण आशिल्लो रायू ताका 50 जन चेल्यो त्या चेल्यांक वाडीक जाता सुंदर एक चेल्ल्याल रूप जावन तांक वाडीक जाता एक वाडीक जाल्यार कितली कश्ट आसता 50 चेल्यांक एकलो वाडीक जावन कडे मस्त कष्ट भोगतके कष्ट बघून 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 मागीर लास्टाक तो आध्यात्मिक लोकाक वचके म्हण आचार्यान हांगा सांगिल्लें कसला म्हणारी ताणे यमुनाला आश्रय घेतिल्ले निमित्त जाल्यार मस्त कष्ट भोगता आध्यात्मिकांतू कंप्लीटली तो पतन जाता कसलाक म्हणारी 2 रिजन एक गरुडाक ताणे परम वैष्णव ताका शाप दिवचेक शाप दिलेले शाप दिवच तितले एक दर्प ताका त्याने म्हणे व्हडली वैष्णवाक एक शाप दिलेले निमित्त तागेल पतंजल आनी कसं म्हणारी ताणे प्रकृती नियम प्रकार पळोवक आसले एक वल्चर जालेल्यान एक जळकी खावचे सहज आसले प्रकृती नियम पुरे ताणे उल्लंघन केले निमित्त तागेले गरुडाक खावचे आशिल्ले खावचे सोण निमित्त तागेले कूडले पतंजल्ले हे काणी कसं सिक्का हे पुरे काणी खाल ऐकून सोडची नाही जस्ट एंटरटेनमेंट नाही मस्त इन्फॉर्मेटिव्ह भागवतम म्हणारी प्रति एक काणी मस्त इन्फॉर्मेटिव्ह असता हे काणीत आम्ही कसं सिक्का म्हणारी फर्स्ट वैष्णव अपराध करू ना चैतन्य महाप्रभू नमके एक राश इन्स्ट्रक्शन्स दिला तंतु दोन सिंपल अँड स्ट्रॉंग इन्स्ट्रक्शन कसं म्हणारी एक सतत जाऊन हरिनाम जप संकीर्तन करका दोन्हीचे वैष्णव अपराध करूक ना म्हण सांगून इवन चैतन्य भागवतांतू वृंदावनदास ठाकुराने हेंच म्हणजे प्रति एक अध्यायांतू डायरेक्टली इनडायरेक्टली वैष्णव अपराध मात्र कोरनुकाची म्हण सांगून तशी वैष्णव अपराध कोरनु कसं जाले सौबरी मुनीले एक पतन जालेले आसा आता मी वापस काणी मागशी वचा तशी आता हो काली आले दमन जाले एक पंता उज्जो गिळणू जाले आता नेक्स्ट येता आमगेले चॅप्टर 18 हे आजी
ऑलरेडी डिस्कशन जाल्ला प्रलंबासुराले संहार कशी जालेले म्हणून. कृष्ण प्रलंबासुर तगेले स्टೈಲಾರ್ ಎತ್ತ कृष्ण तगेले स्टೈಲಾರಿ बलराम तगेले स्टೈಲಾರಿ अक्क कशी मारले. कडेरी प्रलंबासुराले मान जाल्ली कुळ्ळे ते तांणी पुरा खेळता आशिल्ले की तादना 2 टीम जावन खेळता आशिल्लींची. हंचेरडू पाप खेळच्यांतू मग्न जावन गेले. तादन कशें जाल्लें ते प्रलंबासुरा मान जाले हो बलराम वापस तांगे टीमाक जॉइन जालो. तादन पळयला री मस्त गाय ಅಂತೂ ಸಿಲಸ್ ಕೃಷ್ಣ ಗಾಯ ಮಾತ್ರ ಸಿಲ್ನೇ वासरू मात्र सिल्ने बोकोडी आणि म्हशी समेत असके. सो हो मस्त गाय पुरा मिस जाल्ला मू खंय गेला म्हणू हानका बेजार जाता अयो आमी हे पुरे कॉन्सन्ट्रेशन दिवसोन फुल्ल खेळलो बेसल्यांच मू म्हणून पुरे जन आतां सिरियसली सोदू स्टार्ट करताचे कई गेले आमगेल गाय गाय आपयतात ताजी नांव खंयचे रेस्पॉन्स ना अयो दूर खंय गेला म्हणून तांणी तादन आशिल्ले रान्ना नांव इशिक्तावी म्हूण सांगून थंय लोक सोदिताची रान्ना भितर भितर वताच फर्स्ट शाको शाक्यार ते पुरे सुकला मस्त रूक हे गाय पुरे पाचवेची तण जावका खावच्याक पोटा बूक करतस म्हूण सांगून सोदिता रान्ना मध्ये गेल्ल्यांची हानी पूरा गोपालक ग्वालबालक कृष्ण बलराम पुरे त्या गायेन गेल्लेले पाद चिन्हे पळोवन कडेर एकड तेकड ते तण पुरे कल्लेले सैन पुरे पळोवन अशी वचून अशा पुरो हांग तण कल्ला हांग काय न्ही अशी वचून अशा पुरो म्हणून ते वाटेरी जशी फॉलो कोण आपयता वताची ऐकना मस्त वेळ जाली कुळे गायेक कृष्णान आपयला ऐकता थदन गायेक ऍक्च्युली खंयकी रान्नामध्ये गेल्ल्यांची तांकांय भंय करतसिल अयो हांग कोणेय नाच गेले कृष्ण ना खंय गेलो अयो तांक तादन भंय करूं स्टार्ट जालेले कृष्णाल वॉयस आयकल कुळ्ळे हा अब्बा म्हण दिसता आनी जोर अंबा अंबा म्हण सांगून तांणी रिप्लाय करताची तदन पुरे जनाक हा अब्बा हांगा खंयकी आसा आयकतस म्हूण खुशी जावन धांवन वताची थंय तांणी वयरी तदन मंजा फॉरेस्ट म्हणून ते रान्नांत पावताची थंय पावली कुडले कशें जाल्लें ಸ್ವಲ್ಪ वेळानाची थंय फुल्ल दावाग्नी थंय फुल्ल आशिल्ले रुक्का पुरे उज्ज लागता फस्टची सुकील रूख सुकील बॅम्बू ट्री पुरो आशिल्ली निमित्त ते वय वाऱ्याक रान्ना वयरी कंडापट्टी वारें आसता गुड्ड्या वयरी वाऱ्याक 1 मिनिट भितर गांवभर उज्ज वापास तांणी कोण आपोवचें कसं न्ही चिक्केपुणी पीड आयली कुडले कृष्ण आपोवचें तशी तांणी कृष्ण आपयता जशीची आम्ही हें सिक्का म्हळ्यार संसार दावा आमगेले संसार फुल्ल दावाग्नीशी केदन पळयल्यार जळता आसता ಕೆಲವೊಂದು ಲೆಕ್ಚಮಿ थंड जाल्ल्यान वापास जळता एक एग्जाम्पल एक दिलेलं कसं म्हळ्यार एक प्रभुजीन आमी पुरे गुलाब जामुन आमकां पुरे बारी इश्ट न्हू इस्कॉन बुलेट्स म्हण म्हणटाची कसं नाही असल्यार प्रसाद म्हाका गुलाब जामुन कराची म्हूण सांगचेस सो ते गुलाब जामुन करची कशी फर्स्ट ताजे दवे पिट्टी असता ताजी गुळी करचे मागीर ते तुप्पा कायली घालून सम भाजचे तळचे मागीर साखरे पाका घालचे तशीची ते दवे गुळी असता मॅम ते पूर आमी पूर आत्म पतित आत्म आमकां पुरे काडून भौतिक प्रकृती ते तुप्पा कायल की तांतू घालून तळची की समची कसं केल्यारी एस्केप जावच्याक जायना त्यावेळी ताजी हीट असता कलियुगाच प्रभाव पुरा हीट दिवस वता हीट चड जाता वत विना केदनाकय उडी जायना ते तंतू दोकून एस्केप कशें जावचे तांतू तोळण काळे जातरी तितले फॅरन लावली लाई कसं नाही लाई ते काळ जावची जाताची काळे जावन जातरी आमकांची एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हळ्यार त्या शुगर सिरपांत पोवण म्हळ्यार कृष्णाले अमृतांत पोवण ते एब्सॉर्ब करचे तादन मात्र आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी एस्केप जावचे आसचे ते हें मेटिरियल वर्ल्डांत तशीच ना ताकाची केदनाय कृष्णाले कृष्ण आनी कृष्णाल नांव विंगड न्हय केदनाय तागेलें नांव म्हणचे सततम कीर्तयंतो माम म्हण आटा दे सांगिल्लें आसा सततम केदनाय म्हणटा आसता की प्रभुपादान ताजे परपटान बरयलां कसं म्हळ्यार आमगेले डेली रुटीन
कितले कॉम्पॅक्ट दवर का म्हणणारी फुल टाइम कृष्णा कॉन्शियस वर्क करतास का की दादन मात कृष्णाला स्मरण येवचके दादन मात कृष्ण प्रज्ञेरी आमगेले हे कसं इस्कॉन मुवमेंट असे फुल कृष्ण प्रज्ञेरी असते दादन मात कृष्ण प्रज्ञेर असे साध्य ते कशी ते कॉम्पॅक्ट करेत भक्तांगेले संघ करचे त्यांनी एक सेव दिताची ते करचे दादन मात्र फुल टाइम एंगेज जावन असेत ना जाल्यार भारी कष्ट आसा म्हणून तांणी सांगिल्लें आसा मागिरी ताकाची आम्ही टाइम वेस्ट करचा ना कृष्णाला आश्रय कूडले घेऊ का गोपा बालक आणि ब्रजवासीला आम्ही कसं शिकचे म्हणणारी त्यांनी कसं नाही पीड आईल कूडले कृष्णाला नाव सांगचे कृष्णाला आश्रय घेवचे जाले कृष्ण येता तांकां मारता तांकां राखता आमकां हाजे वयर डाऊट अशा ना हे चमत्कार कशे जाता आम्ही समेत कृष्णाल वैरी कंप्लीट एक ನಂಬಿಕ ಸರೆಂಡರ್ कोरनु आमकां एक स्टाईल कूडले तेगे नाव तंडारे तसं एक अभ्यास करून घेतला रे तद्दन मात्र आमकां कळचे चमत्कार जाल्ले म्हण सांगून ನಂಬಿक नाशी जात किनाकी म्हळ्यार बदलता वय हे ना हाजे भगवद्गीतेचे एक अंतिम चरम श्लोक आसा सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वां सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच म्हण सांगिल इम्पॉर्टंट मा शुच म्हळ्यार भिव नका हांव खंडित येता हंग दक्षिण भारतांतू तमिळनाड आसा थंय कंचीपुरम म्हण एक धाम आसा थंय वरदराज म्हण एक फेमस कार्णिकेचे देव आसा त्या वरदराजाला हात अशी त्या हातान तांकां बरयला मा शुच हेंच वर्ड सर्वधर्मान परित्यज मा शुच म्हळ्यार भिव नका हांव अभय दिताची अंतु कसं नाही फट्टी ना कृष्णपुरा आमगेल म्हणके फट्टी पुरा म्हणची ना ताणे दिता करता म्हळ्यार 100% 200% बदची तशी तशी आमगेले भक्तिविनोद ठाकूरान दिसता एक अंत कीर्तन आहे वैष्णव सॉंग ಅಂತ म्हणलेलं भजहु रे मना हे नंदनंदना अभय चरणार विंदरे तागेले भजन केल्यारी तागेले अभय केन्नाय आसताची अंतू डाऊट ना म्हणून सांगून तांणी वय म्हणलेलं आसा तशी आम्ही केलो पंत लेखताची कसं नाही कष्ट येईल कुळ आम्ही लेखचे ना आम्ही फस्ट रेडी कोणाचे हो आमगे नेबर हेल्प करता आमगेले बामण हेल्प करता चेडू हेल्प करता मिगेल दुड्डू हेल्प करता ते हेल्प करता हो दोड्डू डॉक्टर हो दोड्ड नंबर 1 हॉस्पिटला जॉईन जावचे हे कसं नाही ऍक्च्युअली आमकां सहाय येवची ना आमकां ऍक्च्युअली जावका सहाय म्हळ्यार येवचे कृष्ण परमात्मान मात्र हे आमकां कळचे ऍक्च्युअली आमगे लास्ट मिनिट अरे आमगेले महाविष्णू गोस्वामी महाराज म्हणून तांणी तांकां एक पंत शिष्यान क्वेश्चन केले म्हाका चॅन्टिंग करतना सिरियसनेस येना ओवर न्हीद येता कसं करचें ताकाची महाराजान कसं म्हळ्यार गोस्वामी तुम्ही चॅन्टिंग करताना तुम्ही मेल्ल्यांची म्हणून आलोचन करता मरची ते सीन आसना मेल्लेल कुडल्यांक पुरे कापूस दवरला त्या पुरो आलोचन करा दादा ऑटोमॅटिकली सिरियसनेस येता दिवस वत आम्ही एक स्टेप आमगेल मरणा लगी वतासाची भागवतांतू एक श्लोक आसा रात्री जावन सकाळ जावच भितर आम्ही एक स्टेप मुखार वताची हॅपी बर्थडे म्हण हॅपी न्यू इयर म्हण कसं सेलिब्रेट कराची मरण येवचे कष्ट येवचे पुरा येताची भक्त असो अभक्त असो वृंदावन आसोची मथुरा आसोची भायर आसोची खंयी असल्यार वय येवचे 100% खंडित आत्ता जप कोण आत्ता मेळलेले हे आमगेल ऑपॉर्च्युनिटी तुम्ही सोडूकाची कंप्लीट ते कृष्णाला आश्रय घेयाची म्हणून तांणी सांगिल्लें आशिल्लें मागीर त्यात कसं जालें गाय पुरे ते रान्ना उज्जैन दोन्ही पंथ सिरकल्यांची तदना ग्वाल बालक पुरे सिरकल्यांची तांणी वापस कृष्ण आपयताची तांणी कसं म्हण आपयताच की कृष्ण कृष्ण महावीर हे रामा मोघ विक्रम
दावाग्निना दह्यमानान् प्रपन्नास्त्रातुमार्हत. वापस आपयताचके कृष्णा कृष्णा रामा रामा याची दावाग्नी आमकां गिळटा याची धांवन धांवन याची म्हण सांगून राक्काची म्हण थंय वापस कृष्ण तुम्ही दोळ चिम्मी करा म्हणटा. चिम्मी करताची 100% विश्वास कोणाय अशी अशी ओपन करनाची वापस गिळता गिळणो ಅಂತ ಅನೇಕ म्हणारी ಭಾಗವತಂತು ಗಿಳ್ನು ಗಿಳ್ಳಲ್ ಮಿನಿಟಾಕ ತನ್ನಿ ಪುರೆ ದೋಳ ಸೊಡ್ತಾನ ತನ್ನಿ ವಿಂಗಡ ಫಾರೆಸ್ಟ್ ಅಸಚಿ ಬಂಡೀರಾವನ ಅಂತು ಬಂಡೀರಾ ಟ್ರೀ ಮುಳ ಅಂತ ಸಚಿ ಬಂಡೀರಾ ರುಕ್ಕ ಮುಳ ಸಚಿ कंपर आरामे रसच सदना पुरे गोपालक लेखताचकी ओ यो आमगेलो टासिलो साधारण मनुष्य नाही देवते म्हण लेखताचकी तशी पूर जन कृष्णाक कृष्णाला ಕೇಳ್ತಾ ಕೇಳ್ತಾ ಅದನ್ನ ರಾತ್ರಿ ಜಾವನಸ್ಕಿ ತಾಂ ಪುರುಡ್ಗಸೆತ್ ಅಯ್ಯೋ ಗೋಪಿ ಪುರ ರಕ್ತಸ್ತಂಚಿ गोपान पूरा केन्ना लेक्चके अयो राजी दिवस मात्रच का संजे जावचना आम्ही कृष्णाला टू मस्त टाइम स्पेंड करीत पण गोपान पुरे केन्ना देवाला मागची आजी संजे जावची नका गोपीन पुरे इलेक्चिकी अय्यो कितली व्हड दिवस बा संजी केदन जाता तांका एक एक क्षण क्षण 100 वर्षशी दिसतके अय्यो केदन सांजे जाता बा कसला इतलो व्हड दिवस केला म्हण सांगून राखून बेश्टी ताकाची कृष्ण आणि तांगेल ग्वाल बालक तागेले कोळाल पुरे धोरन होगी गोपी लागी वताचकी गोपी तई राखून आसताचकी तांकां अंक पळोवन हब्बा रात्री जाले आयले नवे म्हणून खुशी जातके हंगा आमगेले 19th चॅप्टर जाल्ले आम्ही अंतू एक प्रत्येक काणी दखून आम्ही एक एक इन्फॉर्मेशन म्हणल्यार ते कसं रिप्रेझेंट करता म्हण एक शिकू असे पुरे खाल एंटरटेनमेंट नाही ऐकूचे तांत मस्त इन्फॉर्मेशन असता ते एक एक राक्षस एक एक रिप्रेझेंट करताची ते कसं नाही म्हणून सांगून आम्ही हे लिहिल्याचे कसं रिप्रेझेंटेशन म्हणून सांगून पळया आता बकासुराल आसिले डुप्लिसिटी कालियल आसिले एनवी पूतनाल आसिले फॉल्स गुरु तृणावर्तल आसिले प्रैड कडेरी नळकुवर मणिग्रीवाले आमकां कळत कसं म्हणारी तांनी इलेक्ट्रिसिला व्हड कुबेर आले धनवंताल पूतू म्हण सांगून चिके जंब आसिले प्रैड त्या गेले प्रलंबासूर कसं रिप्रेझेंट करत म्हणारी गुरु आमगेले अनर्थ आमगेला हृदया भितर आसिले अनर्थ पुरे नाश करता म्हणून आता फर्स्ट फॉरेस्ट फायर म्हळ्यार फर्स्ट टाइम जालेले ते काली अल दमन जल कुळे जालेले दावाग्नी त्या गिळचे ताजे रिप्रेझेंटेशन कसं नाही म्हळ्यार आता मस्त डिफरन्स असता एमंग डिवोटीसामध्ये भक्तांगेलमध्ये देवस्थानामध्ये आता श्री वैष्णव स्मार्त संप्रदाय आमगेले आमची गेलेले आजे ताजे मस्त डिफरन्सेस असता हे पूर डिफरन्स ते पुरे अनर्थ नाश करचे कृष्ण मात्र आता मूर्ती पूजे म्हळ्यार तांणी अशें केलें आमी अशें केलें तांणी अशें केलें विंगड विंगड जनाल विंगड विंगड नमुने फिलॉसॉफी असता ते तांगेले क्रम विंगड विंगड असता तशें म्हणून आमी कॉन्फ्लिक्ट घेवन बेसना हे पुरे कृष्णाल शरण गेल्यार मात्र तो आमकां फुडले ताजे सोल्युशन दिता तो एकलोची हे पुरे सॉल्व करचे मागीर सेकंडाचे फॉरेस्ट फायर आशिल्ले प्रलंबासूर वध जातरी ते कसन रिप्रेझेंट करता म्हणारी आता त्या प्रलंबासूराल वध जावन सेकंड फॉरेस्ट फायर आयल दावाग्नी आयल केदाना ते पूर गाय आणि वस्त्र पुरे कृष्णाक सोण तागेल इतलेक ती ओन जावन सोदून खावच्या गेलेले न्हय ते कसं रिप्रेझेंट करत म्हळ्यार आम्ही ಕೆಲವು पंत ಕೆಲವು पाथ ಕೆಲವು ऑपॉर्च्युनिटी ಕೆಲವು कशी करताच म्हणारी आम्ही कृष्णा कॉन्शियस दखून दूर जाताची कृष्णा निमित्त दूर जाताची तदान कसं जाता आत्ते गाये कसं जाल्ले एकडे तण वयना एकडे कृष्ण वयना अशें केल्यार आमी विंगड विंगड पाथ ಕೆಲವು पंत आमगेले सेन्स ग्रॅटिफिकेशना खातीर नावा खातीर दुडवा खातीर कसं म्हण सांगून विंगड विंगड वाट धरलेले पेट्टाक कृष्णा कॉन्शियस दूर जाता तेन्ना आमकां कसं जाता
एकडे संसारिक सुखयना एकडे स्पिरिच्युअली समेत कृष्णा कॉन्शियस वय ना जाता इतले सांगून आयचे हे सेशन एंड करता कसं चूक जाल्यार एक क्षम कराची आणि कसं क्वेश्चन असल्यार निमगी हांग मस्त वरिष्ठ भक्त संची तांनी पुरे आन्सर करू ट्राय करताची वांचा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः श्रील प्रभुपाद की जय श्रील गुरुदेव की जय धन्यवाद माताजी अनंतानंद कोटी धन्यवाद भारी चंद पण भारी लायकन तुम्ही सांगला आमक पूर जन अर्थ जाऊ तशी चंद काणी पुरे सांगल्या कालियाला आणि प्रलंबासुराला आमक गमत जाला लायक जाला ऐकून या आईच्या अंत भितरी आम्ही तशी या अर्थ मागतात जल प्रकार की कालिया म्हणला एक नाग आशिल्लो यमुना न्हंयतो तागेल बायल एक दवाल भक्त आशिल्लो तांणी बायल तजावन कृष्ण त्या कालियाक त्या बायलेल उतरा निमित्त कालियाक त्या गांव सोडून विंगड गांव वच्चा सांगता तजावन आम्ही केन्नाय कृष्णाल शरणारी आसता कृष्णाक रक्षण करता आणि वैष्णव भक्त जावन आसता म्हणून आम्ही अर्थ करून घेतला तशीची नागाल तजावन आम्ही केन्नाय अनुनित्य काल सत्संगानी वचका आणि आम्ही सत्संगानी चमकालार आमकां कृष्णाल विषय चड कळून वैष्णव असोसिएशन असल्यारी आमकां भक्ती मार्गार चड वचेत म्हणल्या विषय आमकां अंत भितर कळला आणि तुम्ही त्यावेळी सांगल्या की कालियाक कृष्णान मस्त वेळ 48 मिनिट की धरलेलं आसा तशी कृष्ण व्रजवासींक मस्त बेजार जल खई आस म्हण जल कृष्ण तागेल मातारी नांचून येतना पुरा नमुने भांगर पुरा घालनी आयिल आसा म्हणून तद निमित्त तांची जनाक कृष्णाल वयर विश्वास दवरल्यार केन्नाय आमगेल कष्ट पुरे निवारण दत म्हणल्यार एक विश्वास आयलो सो तशी आमी जिवनांत त्या देवाक शरणागत जाल्यार आमगेल खंयचेय कष्ट ये नशी पुरे निवारण दत हरिनाम स्मरण करता म्हणून तुम्ही चंद कोण सांगल्या तशीची तशी तुम्ही त्या प्रलंबासुराला एक काण सांगितलं असं तांत भितरी अशी सांगली की प्रलंबासुराने त्याच्यावर श्रद्धे आणि निष्ठे अगत्य असं भगवंताल संग भगवंताल नामस्मरण भगवंताल संग अगत्यस म्हणून तुम्ही सांगला आणि तशीची तुम्ही शौगुरी मुनील काणी सांगताना गरुडाल विशान काणी सांगल्या की तक्का एक नयंतू झळकीवन खाऊचे मस्त अभ्यास आशिल्ला त्या शौगुरी मुनीला लागी पुऱ्या झळक्यान आनी वचून आमकां रक्षण करता म्हणतना गरुडाक तांणी त्या शौगुरी मुनीन शाप दिले जाल्यार गरुड वैष्णव आशिल्ले निमित्त ताणे मनस्पूर्वक जावन त्या शाप घेतले म्हणून तेजावन तुम्ही त्यावेळी सांगली की आम्ही कोणी एकलांकी केन्नाय आम्ही वैष्णव अपराध करू नज आणि आम्ही केन्नाय हरिनाम स्मरण करता म्हणून तशीची प्रलंबासुरा विशयान तुम्ही सांगतना सांगल्या की थंय बलरामान आणि पुराय कृष्णान आणि पुरा तांगेल गोवळा लोटू इशिका म्हणल्यार एक वना वतना थंय एक पडी उज्ज येईल असं तदना पुर जनाक तांकां थंय रात्री कळूचे आशिल्ले तांणी थंय न्हिदोचे आसतना तांणी न्हिदलेची मागीर सकाळ तांकां स्वल्प वेळान थंय हुन जातना दोळ सोडयतना उज्ज आशिल्लो तेज्यान कृष्णाल नांव काडटा काडटाची कृष्णान त्या सगळेची उज्जो गिळ्ळल आसा म्हणून तुम्ही त्यावेळी सांगल्या तेजावन आमी कृष्णाला केन्नाय शरणेर आसतात आणि कृष्ण अनुनित्य काल आमकां रक्षण करता म्हणून तुम्ही चंदुकून सांगिल आसत तशी तेज्या भितर आमी केन्नाय आमगेल्या जिवनांतू आमगेल सेन्स ग्रॅटिफिकेशना मागची पळय तशी कृष्णाल नामस्मरण केल्यारी आणि कृष्णाल महामंत्र जप केल्यारी आम्ही हे भौतिक प्रपंचातुलान भायर वताची आणि दैविक स्पिरिच्युअल वर्ल्डांत आमी वचचे चान्सेस आमकां फुल्ल आसा तेज्या भक्ती मार्ग आमी घट्टी दवरता म्हणून तुम्ही सांगल्यात अशे आणि कोणाक एक असं नाही प्रश्न असल्यार निमगू येता लायक कोण चांगली माताजी बरे पॉइंट्स मस्त अटेंटिव्ह जावन ऐकले माताजी
हरे कृष्ण. हांव ऍक्च्युली एक पॉइंट इम्पॉर्टंट पॉइंट सांगूक विसरलेले. ते कसं म्हळ्यार कृष्ण फुल भांगर वज्र वैडूर्य हार पुरे घालून येता न्हय. ते नागपत्नीन पूरे कृष्णाक सिंगार कोन पेटोचे तो मस्त वेळ उदका भितरी असता न्हय. तदन हे कालिया ಒಟ್ಟು ಕೊನ್ನು ಪೂರೆ दवरलेले मणी मस्त वस्त्र सुगंध हार पूरे फर्स्ट नागपत्नीन ताका सिंगार कोरून मागीर प्रार्थना करचे. आता आम्ही आजी मी कसं शिका म्हळ्यार आता तांक नागपत्नीक जावप असेल कसं नाही पतील प्राण भिक्षे ताजी प्रार्थना निमगुचे ताजे पुढे त्यांनी कसं केलंय तांगेला असेल पुरे सर्वस्व समर्पण केलंय कृष्णार्पण आमगेला असेल पुरे तुक्काची म्हण चंद करून सिंगार सुन सोडले तशीची आम्ही केदनाय कृष्णाक कसं दिवची मनोभाव दवन घेवक भगवद्गीतेन म्हळेलें असतं 9.22 पत्रम पुष्पम फलम तोयम पान ಕೆಲವು ಜನ म्हणतात आम्ही दुर्बळ कसं दिवच्याना हे पुरे फ्री जावन मेळचे प्रकृतींतू पान तुळसी एस्पेशली फल पुष्प हे पुरे उद्दा हे पुरे एटलिस्ट कसं ना कसं नाही केदन पळे भगवंताक आम्ही मेळू बत्ताची मेळताची ना घरांत आम्ही अभ्यास करूका हे इतले नैवेद्य कोरनो खावचे ना कंची देवस्थानाक वता नाही केदने कसं नाही पुणे देवावर बोन दिवचे का अभ्यास करका त्या जातरी इतली पुरा जातरी मागीर तिने तांणी प्रति प्राण भिक्ष निमगिला ताका खुशी जाल्ले ताणे दिल्ले देवा काय उडिना ऍक्च्युली आम्ही कसं नाही दिवून तागेल काय वाढचे तसल कसं ना पाप सुदामाने फर्स्ट बड दुर्बळ मला दुर्बळ एक साल थोडे कसकी ताक जल्ले तितले तागेले कॅपॅसिटी जाल्ले तितले पोव वेल्ले ते पोव काय ताका जाव का म्हण नासिले जाल्यार ताण पळोवच कसं नाही मोग एक आन आसा आनाला मस्त दुड्ड आसा एक 10 रुपये दिले गे रे पुत्ता तुका खर्चाक म्हण ताणी तांतू एक 2 रुपये चॉकलेट घेतले ताण ते एक चॉकलेट अन्ना दिला अन्ना कसं दिसता दुड्डू अन्ना लेची ताण दिल्ले हो कितली मोगार अन्नाक ते चॉकलेट काय जावक आशिल्ले ना कसे हो कितली मोगार दिल्ले खुशी जाता तशीच आम्ही केन्नाय देवाक दिवची एटिट्यूड दवन घेवका ऍक्च्युली पुरे सगळे देवालेची जाल्यार वय आमक ते मनोभाव येवका आमक ते अभ्यास जावन गेला पुरा आम्ही आम्हीची एन्जॉय करचे ते प्रत्येक देवालय म्हण प्रत्येक पळेल पुढे अभ्यास जावनच का तशी अनेक कसन म्हळ्यार भक्त जाल्ल्यांची म्हणतात जे लक्षण कसं नाही म्हणून भक्ता लक्षण कसं आता कोरोना लक्षण आसिले ओमिक्रॉन हे सिम्पटम म्हण आसिले कडे आता अनेक कसं केला वेव तांतू सने ताप येना की हाई फीवर येना की तांतू खाली जॉइंट्स पेन के तसे एक लक्षण असतात भक्त जाल्लेले लक्षण कसं नाही आम्ही हे गोपालकाक पुरे पळोवन आमकां कळटा कसं म्हळ्यार तांणी पुरे कशें आशिल्ले काली आले पुरे हे जाताना कृष्ण एक मिनिट ना म्हणकुळे तांगेले जीवू गेले म्हणके भक्तांगे लक्षण कसं नाही शून्यायतम जगत सर्वम गोविंद विरहेण मे म्हणून सगळो वेळ गोविंद कृष्ण तो नाश एक म्हणे विरह तगले ध्यान सगळो वेळ मनांतू कृष्णाले जप तगले ध्यान खरी पडलेला ते पक्कने कृष्ण दिसनी तांकां तांगेले जीव गेले म्हणके जाता ते भक्तांगे लक्षण ते पुरे आम्ही कशें वाडोवन घेवचे सत्संगांत आता आमकां लायक ऑपॉर्च्युनिटी मेळलेलो आसा घरा बसील कडेन आमची गेल्यार भागवताचे काण आयकुचे असल एक भाग्य थोडे वर्ष पुढे परे नासिले तशी असल पुरे सदुपयोग कंप्लीट कोण गयाची मस्त पुरे सेशन आसा नेक्टर ऑफ इन्स्ट्रक्शन जाल्ले शिक्षाष्टकम जाल्ले भगवद्गीता सिरीज जाल्ले 2-3 पंता असल पुरे सेशन फ्रिक्वेंटली केदनाय तत्वळी अटेंड जायाची सिन्सियर जावन आयकयाची आणि तुमगेले भक्ती मनोभाव सेवा मनोभाव प्रेम भाव पुरे वाढवून घेयाची हरे कृष्ण हरे कृष्ण माताजी भारी चंद कोण तुम्ही स्टेप बाय स्टेप सांगला खुशी जा लायक कोण आता कोणाके प्रश्न जो आस की कोणा प्रश्न असल्या निमगू येता कोणा प्रश्न आस की प्रश्न असल्यार निमगू येता नातल्यार एक भजन आसा भजन सांगू का
प्रशांत हेगडे प्रभुजी असासाठी. हरे कृष्ण. गिरिपूजेयं विहितं केन अचिशक्रपदम् अभयं येन. गिरिपूजेयं विहितं केन पूतनिकासा निहतायेन. गिरिपूजेयं विहितं केन तृणावर्ततनु दलनं येन. गिरिपूजेयं विहितं केन यमलार्जुनतरुम् उदकळियेन. गिरिपूजेयं विहितं केन वत्सबकासुर हननं येन. गिरिपूजेयं विहितं केन व्योमागासुर मरणं येन. गिरिपूजेयं विहितं केन कालियदमनं कलितं येन. गिरिपूजेयं विहितं केन करप्रलम्बक शमनं येन. गिरिपूजेयं विहितं केन दवयुग्मं परिपीतं येन. गिरिपूजेयं विहितं केन त्रश्यति कंसा सततं येन. गिरिपूजेयं विहितं केन तृणावर्ततनु दलनं येन. गिरिपूजेयं विहितं केन यमलार्जुनतरुम् उदकळियेन. हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. गिरिपूजेयं विहितं केन. हरे कृष्ण. मस्त धन्यवाद प्रशांत हेगडे प्रभुजी बारेला ऐकून सांगला. मुरलीधर चरण प्रभुजी कसं स्वय सांगच्या का? नेक्टर ऑफ डिवोशनाच्या सेशन्स कंटिन्यू जातात नेक्स्ट वीक आणि नेक्स्ट फ्रायडे नंदबार महाराज captured by Varuna, the Her Grace
राधिका भाव माताजी वृंदावन सीरीज अंदु ऑलमोस्ट लास्ट सेशन अंदु कड़तास या सीरीज अंदु मागीर बाकीचे मुखार सुनसचे डेमन्स ची जलरी द्वारकाचे विंगड एरिया अंत शिले डेमन्स कंटिन्यू जाता आसता आणि 10 तारीखेक संपूर्ण भगवद्गीता पारायण आसा ताका नाव दिवचे असले माया माताजी नाल्यार विद्या माताजी जो भारती माताजीला नाव दिवया आणि 17 तारीखेक वैष्णव भजन थर्सडे वैष्णव भजन नाईट अंतू पार्टिसिपेट करको म्हणून रिक्वेस्ट करता हरे कृष्ण हरे कृष्ण आणि साखीचरण माताजीक हॅपी कृष्णा कॉन्शियस बर्थडे म्हणून सांगच्या प्रयत्न करता यांग रेडी जाता सर कीर्तनाक सगळ्याला प्रभूची वेळ असता नरसिंहारती सांगच्या की यस यस माताजी प्लीज सांगा हरे कृष्ण जय नरसिंहा श्री नरसिंहा जय जय नरसिंह देव प्रह्लादेश जय पद्म मुख पद्म भृंगम उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्योर्मृत्युं नमाम्यहम् नमस्ते नरसिंहाय नमस्ते नरसिंहाय प्रह्लाददायिने प्रह्लाददायिने हिरण्यकशिपूर्वक्षः शिलटङ्का नखालाय इतो नरसिंह परतो नरसिंह यतो यतो यामि ततो नरसिंह बहिः नरसिंह हृदये नरसिंह नरसिंहदिं शरणं प्रपदे तव करकमलवरे नकाम् अद्भुत शृंगां दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृंगां केशवद्रीता नरहरि रूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जयो नरसिंहदेव जयो नरसिंहदेव जयो नरसिंहदेव जयो नरसिंहदेव जयो प्रह्लाद महाराज प्रह्लाद महाराज प्रह्लाद महाराज जयो प्रह्लाद महाराज नित्य गौरा हरि बोल हरि बोल हरि बोल नित्य गौरा हरि बोल जय जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद जय जय गुरुदेव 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 जय जय गुरुदेव श्री श्री लक्ष्मी नरसिंह भगवान की जय श्री भक्त प्रह्लाद महाराज की जय श्रील प्रभुपाद की जय वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय श्रीला प्रभुपाद की जय हरे कृष्ण।